जानते हो कि आज 24 जनवरी हम नेशनल वोटर्स अवेयरनेस डे के पूर्व संध्या पर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस my Bharat मेरा युवा भारत, भारत सरकार की ओर से पूरे हिंदुस्तान भर में, पूरे देश भर हम कल नेशनल वोटर्स अवेयरनेस डे हम मना रहे हैं। इस अवसर पर हम सबको अवगत करना चाहते हैं कि 25th January is celebrated as National Voters Day। National voters day जो है, वो 25th of January को हम मना रहे हैं, क्योंकि इन इसी दिन पर नेशनल इलेक्शन कमीशन की स्थापना हो गई थी इन 1950 में। तो 1950 25th of January, the foundation day of Election Commission of India और उसी को 2011, that's 2011 onwards, the Government of India has started celebrating this day as a foundation day of Election Commission of India and a Voters Awareness Day. So this is a 16th National Voters Awareness Day. We are now celebrating tomorrow on 25th of January 2026. This is 16th day of National Voters Day. इस अवसर पर my Bharat, जो मेरा युवा भारत, युवक कल्याण और क्रीड़ा मंत्रालय, भारत सरकार का जो विभाग है, जो युवा कल्याण मंत्रालय का, उसी के तरफ से हम गोवा में भी ये नेशनल वोटर्स अवेयरनेस डे जो है, हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। स्टेट गवर्नमेंट का स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन है, कलेक्टर ऑफिस या स्टेट इलेक्शन कमीशन की तरफ से भी ये डे पूरे गोवा भर मना रहे हैं। हम युवक कल्याण क्रीड़ा मंत्रालय, भारत सरकार की ओर से, मेरा युवा भारत की तरफ से भी हम ये दिन मना रहे हैं। कल इस अवसर पर, कल हम जो इस डे जो है, इसका सेलिब्रेशन करने का मेन मकसद, जो मेन उद्देश्य है कि आज का जो युवा है, उस युवाओं को अपने मतदान का जो हक है, उसके प्रति युवाओं के बीच एक जागरूकता निर्माण करना, ये मेन इस कार्यक्रम का मकसद है। युवाओं को इस युवाओं की भागीदारी जो है और ज्यादा करके जो फर्स्ट वोटर्स है, फर्स्ट वोटर्स को अपने वोटिंग राइट के बारे में जागरूक करना, ज्यादा से ज्यादा युवाओं को इस इलेक्शन प्रोसेस जो है, प्रोसेस से जोड़ना, ये इस दिन कल दिन जो है, जो नेशनल वोटर्स अवेयरनेस है, वो युवाओं से ज्यादा अवेअरनेस करना, ये मकसद है। तर फाल्यां आमी नॅशनल वोटर्स अवेअरनेस डे जो आसा, तो आमी साजरो करतात। त्या निमतान आमी मेरा युवा भारतच्या माध्यमांतल्यान आमचे कडेन फाल्यां आमी युवक जे आसात गोंयचे, त्या युवकांच्या वतीन आमी सकाळी फाल्यां युथ हॉस्टेला कडल्यान ह्या युवक अवेअरनेस कार्यक्रमाची सुरवात करतले। त्या खातीर आमी एक 2 किलोमिटर, युथ हॉस्टेल ते ह्या परिसरांतली 2 किलोमिटरच्या परिसरात एक युथ अवेअरनेस पदयात्रेचें आयोजन केलां। त्या पदयात्रा कार्यक्रमात गोंयच्या वेगवेगळे जे मेरा युवा भारत ह्या कार्यालया कडेन संबंदीत असलेले युवक जे आसात, मागीर ते नॅशनल युथ एवॉर्डी आसतले, गोंयचे स्टेट युथ एवॉर्डी आसतले, डिस्ट्रिक्ट युथ एवॉर्डी आसतले आनी मेरा युवा भारताचे जे व्हॉलंटियर्स आसात, ते फाल्यां पदयात्रेंत सहभागी जातले। म्हणून हो फाल्यांचो जो कार्यक्रम आसा, तसो ह्या कार्यक्रमाचे राष्ट्रीय जो कार्यक्रम आसा, तो कार्यक्रम दिल्ली हांगासर जातलो। प्रत्येक स्टेटींनी बीन हो कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें हांगासर आसा। मेन प्रत्येक गांवागांवांतले जे युवक आसात, ते युवकांक ह्या वोटींग रायट जो आसा आनी प्रत्येकान वोट करचे, एथिकल वोटींग जावचें आनी डेमोक्रेटीक जो प्रोसेस आसा, तो प्रोसेस आमच्या नव तरुणांक कळचो। नव तरुण जे आसा, हे चडात चड तरुण ह्या निवडणुकीच्या जी प्रक्रिया आसा, जी डेमोक्रेटीक सेटअप आसा, लोकशाही ह्या प्रक्रियेत चडात चड युवकांच्या मदीं एक आस्था आनी तांकां एक उमेद निर्माण करप हो हो ह्या दीस साजरो करपाचो उद्देश आसा. इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हे जे स्थापना दीस जो आसा 25 जानेवारी 2000 म्हणजे 1950 जाका आमी म्हणटा की पयलें इलेक्शन कमिशन फॉर्म जाल्लें तो दीस आनी 2011 ह्या वर्सा ही सुरवात जाल्या आनी 2000 आतां 26 आमी 16वो फावंडेशन जो आसा इलेक्शन कमिशनाचो जो वोटर्स अवेरनेस डे असो आमी साजरो करतात. पदयात्रेचो काय रूट आसतलो थंयसर? पदयात्रा आमी हांगासून युथ हॉस्टेला कडसून सुरू करता. आमच्या भायर जो हें आसा भायर, आतां आमी हांगासून सुरू करतले युथ हॉस्टेला कडल्यान. युथ हॉस्टेला कडल्यान करून आमच्या एक कला अकादमी पर्यंत वयतले आनी कला अकादमी कडेन वचून परत ती पदयात्रा परत येतली. एमएलए बी नासलो पणजेचो? अ, अ, कार्यक्रमा खातीर आमी गोंयचे मानादीक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जी हांकां आमी आमंत्रण दिल्लें आसा आनी ते उपस्थित जातले अशी आमी अपेक्षा करतात कार्यक्रमाक. म्हणजे ते उपस्थित जातले उद्या आनी जे युवक जे आसात, वोटर्स जे आसात, तांकां ते गायड करतले. दिल्लीच्यान कोण आसा नॅशनल लेवल? ना, दिल्लीकसून मेरा युवा भारत जे आसा, मेरा युवा भारत जे कार्यक्रम आयोजीत करता. हांव कालिदास घाटवळ, स्टेट डायरेक्टर गोवा आनी महाराष्ट्र. So I am representing Ministry of Sports and Youth Affairs ह्या कार्यक्रमा खातीर. पूण टायमींग कितको म्हटल्यार सर? सकाळी आमी 8:30 वरांचेर, 8:30 वरांचेर कार्यक्रम आसतलो. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.